तुम्ही आयज सीएमाक मेळोंक गेल्ले येस कितें आयज सीएमा कडेन मिटींग स्पेशल अपॉयंटमेंट घेवन मिटींग केल्या आयजी विथ रिगार्ड्स टू आमचे जे टॅक्सी कार भाव आसा जावं आमचे जे स्मॉल टायम बिजनेसीस आसा तांकां लागून कित्याक टॅक्सी बिजनेस आयज स्पेशली हू आर डिपेंडींग ऑन ट्युरिजम आनी फॉरेन ट्युरिस्ट तांकां तेंचो फुडार चिंतल्यार तांकां दे वर टोटली डिपेंडींग ऑन द फॉरेन ट्युरिस्ट आनी तेजी बुकिंग्स आयज तांकां कॉल जाता की ऑल दीस बुकिंग्स आर बींग गेटींग कॅन्सल्ड जे तेंचे गेस्ट येताले फॉरेनच्यान ते गेस्टांनी तांकां सांगलें की आमी नेक्स्ट सिजन आमी येवंक पावचे ना ताका लागून आमची बुकिंग्स आमी कॅन्सल करता आनीक सगळेच आमचे स्पेशली नेरूल भागान जे आसा जावं पिलेन जावं सालिगांव खुबशे शेत करता जावं आनीक तेंचे एलायड बिजनसीस कितें आसता पण थोड्यांचे अशें आसा की तेंचे कडेन एकूच गाडी आसा आनी तेंचे कडेन दुसरो आनीक मार्ग ना जेच्या कारण हितून ते दे कॅन हॅव द डेली ब्रेड ताका लागून सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करपाक गेल्ले की ह्या सब्जेक्टा कडेन सहानुभुतीन पळोवपाची गरज आसा तशेंच आमचे गिरी वाठारांत जे म्हापसा एरियेन तुमकां जे गुड्स करियर रिक्षा जावं येलो ब्लॅक कॅब्स आसा ह्यो येलो ब्लॅक कॅब्स सुद्दां आर फेसींग द सिमिलर कायंड ऑफ अ प्रॉब्लम ट्युरिजम ना आनीक जर रोटेशन ना जाल्यार ह्या लोकांक त्रास जावपाचो आसा ताका लागून सीएमान हेंचे कडेन पळोवचें द डिमांड काल कालंगूट एमएलए मिनिस्टर मायकल लोबोन काल एक लेटर दिला वी आर ऑन द सेम लायन्स आनीक आमी आमचे हांव स्पेशली आय एम रिप्रेझेंटींग द ट्युरिस्ट टॅक्सी पीपल फ्रॉम माय एरिया आनी तेंच्यांनी आपले जे त्रास उलोवन दाखयले एंड आय प्रॉमीस देम दॅट वी वील स्पीक वन टू द चीफ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर आमकां एश्योर केल्ले आसा की दे वील डिरायव टू अ कन्क्लुजन वेरीन दे वील थिंक ऑफ समथींग दॅट वी वील डू समथींग फॉर दीस टॅक्सी जावं आनी दुसरे एलायड बिजनेसीस आसा हांकां लागून आतां द डिमांड्स वेर की तेंचे जे टॅक्सेशन आसा जावं टॅक्स रिन्युअल्स आसा परमीट रिन्युअल्स आसा हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय तेंचे इन्शुरन्स पॉलिसीज आसा आय डोंट नो हाव दे आर गोइंग टू डू इट पण तेंचे इन्शुरन्स पॉलिसीज फारीक करपाक तेंचे कडेन पयशे आसचे ना तेंचे कडेन जे तेंचे इन्स्टॉलमेंट आसा फॉर इन्स्टॉलमेंट वीथ इंट्रस्ट जेन्ना बिजनसूच ना तेन्ना इन्स्टॉलमेंट फारीक करपाचो प्रश्न येना आनी जेन्ना बिजनसूच ना तेन्ना इंट्रस्ट फारीक करपाचो प्रश्न इट इज अ व्हेरी सामकें एक डीम कशें सिच्युएशन आसा आनी ह्या सिच्युएशनाक फेस करपाक लागून वी आर सपोर्टींग देम पण एट द सेम टायम आयज परिस्थिती अशी येयल्ली आसा की पीपल कॉल आज स्ट्रेट अवे आनी म्हणटा आमकां कितें तरी सपोर्ट कर घरा कडेन पयशेय ना म्हणटा आनी रेशनूय ना ताका लागून एक तर हें सगळें बंद जावपाची गरज आसा आनी सेकेंडली जशें मायग्रंट लेबराक जावं आमच्या थोड्या हांकां BPL जे बिलो पॉवर्टी लायन आसा हांकां जे फुकट जे आमचे सवलत दिली आसा धान्य कडधान्य दिता पळय तशेंच हे आयडेंटिफाय करून टॅक्सी कोणाक गरज आसा हांकां आयडेंटिफाय करून हांकां अश्यो विविध स्किमीच्या अंडर तांकां बसोवपाची गरज आसा देर आर लिस्ट ऑफ डिमांड्स वीच दे हॅव प्लेस्ड बिफोर द चीफ मिनिस्टर आयज आमी सिमिलर डिमांड्स सीएमा फुडल्यान दवरलेले आसा आनी हांव आशा करता की समथींग आतां जो सपोर्ट सेंट्रला कडल्यान सपोर्ट मेळटलो ते सपोर्टान आमचे टॅक्सी भाव आनी रिक्षा आनीक ज्यो येलो ब्लॅक कॅब्स जावं मोटरसायकल्स हे बारीक बिजनस आसा जे गोंयकारां कडेन आसा ह्या बिजनसा कडेन हितून सहानुभुतीन पळोवपाक वयतले म्हणून अपेक्षा करता. Sir, have you asked for any package, special package for the affected people from the tourism package, center package? Right now we are talking only about the taxi and the small businesses. Package such a there is a vast scope then. From all sectors people are going to pour in. But right now what I have seen very closely is these people, the season has come to an end prematurely. Normally it comes to an end in April month. आता पहिलीच फेब्रुवारी असो एंड ऑफ फेब्रुवारी कसो तो सीजन स्टॉप जाल्लो आसा सो 2 months बिजनस दे हॅव लॉस्ट एंड दॅट 2 months वेरी क्रुशल मंथ्स इन द मंथ ऑफ मे देर इज अ बिग बिजनस इन द मंथ ऑफ एप्रील देर इज अ बिग बिजनस मार्च देर इज गुड बिजनस तर हो सगळो बिजनस तेंचे कडल्यान गेल्लो आसा ऑल द स्मॉल बिजनसीस स्मॉल रेस्टॉरंट्स हे एफेक्ट जाल्ल्या कारणान टॅक्सी बिजनस एफेक्ट जाल्लो आसा सो दीज आर सम problems which we need to address and we need to think about it very fast because आताची परिस्थिती अशी आसा म्हाका 1-2 म्हयन्यांनी या जून जुलयान कितें जातली ती खूब त्रासदायक जावपाक शकता ताका लागून समथींग हॅज टू कम टू दीस पीपल ऑर कितें एश्युरन्स दिवन तांकां एक आश्वस्त करपाक जाय तांकां सांगपाक जाय प्रॉमीस करपाक जाय की वी वील टेक केअर ऑफ यू वी आर देर टेंशन घेवं नाका आनीक पॅनीक जावं नाका. As an MLA, do you feel in this crisis, in this situation, everybody has to think about it? The KDB Makpata is worth what it is.
हांव हांगासर पॅकेज मागपाक येवंक ना. हांव येयलां तो पॅकेज इज हीज क्वेश्चन. आय एम एड्रेसींग टू अ पर्टिक्युलर इशू आनी जो इशू हांवें पळयला की देर इज पॅनीक एमॉंग्स द पीपल. सो वी नीड टू एड्रेस दीस. काल नॉर्थ गोवा ट्युरिस्ट एसोसिएशन तेंच्या लेटरान एक 12,000 मंथली कितें म्हणून बरयलेलें पॅकेजी. सो इज इट द सेम लायन विच यू ऑल फॉलो? That is with them. हांवें सीएमा कडेन सांगलां की you need to think about this. You need to start thinking about how you're going to deal with these people. कित्याक you need to support them. आतां फाल्यां अशी परिस्थिती आमी जेन्ना डोर टू डोर डिलिव्हरीज करताले तेन्ना आमी पळयलें की आय पर्सनली हॅव सीन migrants walking along the road, along the highway towards the border, Goa border, because there was no income and at the same time they did not have anything to eat. So that is when everybody started walking कायदो आणि रुल्स पळयनासतना कित्याक बिकॉज आमी म्हटल्यार क्रॉस केल्यार आमी पानां खावन रावतले. तेन्ना गोवा गव्हर्मेंट केम इन टू एक्शन एंड दे वर ऑल कॉल्ड पेड्यान घातले थोड्यांक आनी आमचे गिरी स्कुलान घातले एंड दे स्टार्टेड प्रोवायडींग डेली फूड ऑर डेली तांकां जेवण करपाक लागले आनी कितें करपाक लागले. आयज म्हाका दिसता जेन्ना आमी तांकां रेडी फूड वाडटा जावं तांकां पॅकेज दिता ते हे दिता ग्रोसरीज दिता, अ टायम वील कम सून when our Goans will be seen in the same queue. So that is why I've come to the Chief Minister. Yes, जावपाक जायना. What CM had to say? CM is saying that we are thinking about it. And there is crisis from all the sides. There is a lot of pressure. And एक issue आपण relate करता. And this special issue तो आपण म्हणटा आपण पळयतलो because this is a bloodline you call it. Without them there is no tourism business. One more thing is that Sir, the तुम्ही issue port of minister. seafarers. Sir, port तेजेर minister. तुम्ही कितें म्हणूंक शकता? कितें म्हणटा? Seafarers issue कशें पळयलो? As you are the port minister, how you see the Michael Loeb is handling the case? Ex-port minister. As he was the. Yeah, now he needs a permission of the DG shipping. I don't know. It should have been done hopefully it will be done by today evening. That is what I'm hearing. It should have been done long back, but hopefully by today evening it will be done. That is what the information I have. No, but don't you think so on this seafarers issue, all forget about political lines, everything. Everybody should have worked together to see that again seafarers come back. Apna various statement kata, that is fine. But why don't they come together, everybody? I would wish that they should come as early as possible. It is with the people who are sitting in the chair who need to take decisions. So what about your thought on the as in Goa government health department has success on the corona positive cases? Of course there is success. Okay. Of course there is success because the cases have come down to nil, zero. Negative. because with the- Other positive was one word which was everybody wanted. Ata positive म्हटल्यार भियेता. So Goa is fortunate to have that negative word in Goa. When the other states are still fighting and the numbers are increasing. Goa, one district first came into the green zone. Now the second district has come into the North Goa also has come into the green zone. People are cooperating. People are educated. We And this congratulate the chief minister. You are still in doubt that other cases. Or we are pleased? I thanked him for whatever he's doing. He and the health minister. बरें काम करता. And they should keep on. दुबाव काय ना. Huh? दुबाव काय ना. दुबाव कितें आसतलो? दुबाव there are no cases in Goa today. दुबाव कितें आसतलो? First state असताना. Huh? Goa is the first state for to zero the corona free But जावपाक. Congress So has criticized on this issue. so they will. ताका कितें करता करनी. I am not congressman. Thank you very much. तू ट्रायपॉड घालतलो आनी हातीन घेना. हे झालं बरं. आता किती सीएम तुम्ही मेळ्ळा एटलिस्ट ह्या हितून जे त्रास तुमकां जाल्या पळय ते कितें पळयता तुमी सीएमा कडच्यान आधार कसलो आधार? सीएमाच्यान आदार पळयता म्हटल्यार सद्या पयलीं जें आमकां मायनस पळयल्लें आहा कोरोना विशय कोवीड-19 ताका पयलीं आख्खे टिमींक हेल्थ मिनिस्टर आनी अलॉंग विथ द सीएम सगळे टिमींक आनी डॉक्टरांक पयलीं थँक्स म्हणटा आनी कॉंग्रेच्युलेट करता. आयज वर्ल्ड वायड क्रायसीस हे सगळ्यांक लागलेले आहा तशेंच आमच्या इंडियेक गोंयाकूय लागलेले आहा. आयज आमी फुल्ली डिपेंडंट अपॉन टुरिजम सारकोच डिक्लायन जाल्ल्या कारणान आयज आमचे कडेन पर्याय कांय उरूंक ना. आमचे कडेन टॅक्सी बिजनस आनी कांय ना. ताका लागून आमी नॉर्थ गोवा टॅक्सी ओनर्स एसोसिएशन अलॉंग वीथ आमी अशी मिटींग घेतली सगळे आमी जे आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ते सगळे MLAंक मेळोन तशेंच आमी JSAक मेळ्ळे 4 दीस जाले पयलीं आनी आमची जी गाराणी आहा टॅक्सी विशीं ती सांगली
आनी जयशेन आमकां इन्शुरन्स दिलें कितें तरी आमी CM कडेन अपॉयंटमेंट घेता आनी आयज तो अपॉयंटमेंट घेतलो. काल मायकल लोबोनूय ताका तेंच लेटर दिलें. त्याच लेटराच्या आदाराचेर आमी आयज CMक मेळ्ळे. CMन आमकां हेजेर स्टडी करता सांगलें, इन्शुरन्स दिला तेणीन करता म्हणून. पूण आतांच कोणी तरी तुमी क्वेश्चन केलो 12,000चो पॅकेज मागला. खरी आहा ती मागला आमी. कित्याक आयज काल क्रायसीस अशें जाल्लें आसा जाल्यार आमचे कडेन आनी इनकमाचो सोर्स कांय ना. तितून पयले बर्डन इन्शुरन्स EMI हे सगळे आमचेर तकलेर पडलेले आहा. तितून आमकां कितें करचें सजमोंक ना. आतां तुमी म्हणटात ते पॅकेजीचें मागलां बाकीच्यांक दिता जाल्यार आमकांय दिवचो असो म्हणून आमी हट्ट करूंक ना. पूण ज्यो गोवा गव्हर्मेंटीच्या अंडर बाबा पासिंग म्हण लायसनींग हें तें RTOच्या अंडर जें कितें आसा तें स्थगिती करचें. जो पर्यंत रिस्टार्ट जायना तो पर्यंत तें सगळें स्टॉप करचें. तेणीन आपूण तेजेर उलयता म्हणून सांगलां. आमकां बरी स्वीट रिप्लायची आमी आशा करता. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं.